हांगान सांगले ते हाड म्हणटा ते आयज 150 घेतले काल 100 घ्या अडेचशे कित्याक बाबा जोडली कितले किलो वाटूच सोपोवपाचे आमी सणाका म्हणटा गोयचे पारंपरिक माटोळीचे सामान विकपी विक्रेत्यांकडल्यान नगरपालिका आणि पंचायतीन सोपो घेवचो न्ही म्हूण सरकारान नोटिफिकेशन जारी केला। गोंय विधानसभेच्या पावसाळी अधिवेशना दरम्यान फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय आणि माटोळीचे सामान विकपी विक्रेत्यांक सोपो लागू करचो न्ही म्हूण मागणी केल्ली। या वेळार तांकां सोपो लागू करचो ना म्हूण मुखेलमंत्र्यांनी सांगिल्ले। मात म्हापशा फोंड्या आणि हेर कांय वाठारांनी सोपो घेतिल्ल्यान विक्रेत्यांनी नाराजी व्यक्त केली। आमकां अशें कांय सर्क्युलर येवना म्हूण सोपो घेवपी मनशान फोंड्या दावो केलो। त्या उपरांत हाचेर उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी नगरपालिका आणि पंचायतींनी गोयच्या माटोळी सामान विक्रेत्यांकडल्यान सोपो घेवचो न्ही म्हूण सांगलें। त्याच प्रमाण नोटिफिकेशन जारी केला। शेनवार आयतार आशिल्ल्या कारणान ताका मातसो उशीर जालो म्हूण मुखेलमंत्री उलयले। ऑलरेडी नोटिफिकेशन इश्यू जालें तांकां सोपो घेवपाचें नोटिफिकेशन तेंच्या कडेन पर्यंत पावलां। त्या खातीर तेंच्यांनी नोटिफिकेशनाचो कन्सिडर करून तेंच्यांनी गोवन माटोळी हे करपी आपण तेंच्या कडल्यान सोपो घेवचो न्ही। नोटिफिकेशन ऑलरेडी आयज तेंच्या कडेन पावतलें, थोडेशें डिले जाल्लें, शेनवार आयतार आशिल्लो। सरकारान सोपो घेतलो तुमचो घेवं जायना आसलो काय तुमी दिवपाक रेडी आसली आमकां काय खबर नासली घेतलो आनी आमी कितें ना म्हणूं शकता ना न्हू पण सरकारान आश्वासन दिल्लें न्ही दर असेंब्लीन की सोपो घेवचो ना तुमचे कडल्यान म्हणून सांगलेलें पेपरार दिल्लें पेपरार दिलें पण काय ना आतां घेतलो दिवपाचो दिलो तुमी सोपो दिलो घेतलो म्हाजी घेतले 200 रुपया कितें जाग्या प्रमाणे दुदय घेतलो 300 रुपया घेतलो 300 रुपया घेतले आतां तूं कितले दीस बसतली हांगासर फाल्यां दीस 2 दीस हो आतां 300 घेतलो तो एका दिसाचो काय तेणी सांगला सगळ्यांनी 300 घेतल्या म्हणून सगळ्याचे 300 तुमी सांगू ना तांकां की मुख्यमंत्री आमकां घेवं नाका म्हणल्या म्हणून तो सांगता सगळ्यांनी घेतले सगळ्यांनी ना पडटा सगळ्यांनी घेतलो तुम्ही खंयची आई आमी खंयची गोयली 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 प्रमोद सावंतान सांगले ते हाड म्हणटा ते कितें घे कितलो घेतलो टॅक्स कितलो घेतलो तुजे कडल्यान 150 रुपया घेतले आयज 150 घेतले काल 100 घ्या अडेचशे कित्याक बाबा जोडली कितले किलो आनी 250 रुपयान तेंचे पोट भरलें हय आनी आतां गणपतीची पावती काडून घेतले ते 300 200 घेतले दिवपाचे खंयचे म्हणजे तुम्ही खंय तरी म्हाका दिसता अशे पयशे वांटूकच सोपोवपाचे हय वाटूकच सोपोवपाचे आमी सणाका म्हणटा न्हू घरा कडेन चल म्हणटा नाल्यार घरा कडेन चल म्हणटा म्हळ्यार सीएमान फक्त तुमची फटवणूक केल्ल्या भशेन केली पोट म्हणटा भरपाचे आमचे न्हू गरिबा पळोवपा ना ते येयल्या न्हू खूब तेजी कितें कशी करता ताका हांव तूं खंयच्यान येयल्या थोडेच्यान येयला वता मागपा येता मरे आमी आजून रस्तो करूं ना हा बेतोडा रस्तो अजून ना तो ना. करू ना अजून तो ना कितलो सांगला सामान कोण सांगला अजून घेऊ ना कित्याक लागून घेऊ ना मुख्यमंत्र्यान म्हणलेले सोपो घेवचो ना म्हणून तुमचो कोणाचोच ताका लागून दिवना मगे थोड्यांनी दिल्या सोपो फारीक केला कित्याक लागून करूं ना हा मागो येयल्ले मुख्यमंत्र्यान असेंब्लीन सांगलेले सोपो घेवचो ना म्हणून मुख्यमंत्र्यान तर सांगला ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस की टिटो कोणा कडल्यान घेवपाचो ना म्हणून चवथीचो तुम्ही दितली तरी आसतना म्युन्सिपालिटी म्हणटा की सोपो घेवपाचो काय ना अजून पर्यंत तांकां सर्क्युलर काय येवना तर तुमी कशें कितें तुमी सोपो घेताले आमच्या म्युन्सिपालिटीन अजून सोपो घेवं नाका म्हणून सांगू ना म्युन्सिपालिटीन सांगला तो पर्यंत आमकां सर्क्युलर येवना तो पर्यंत आमी तुका सांगपाक शकना सोपो घेवं नाका म्हणून सीएमान फ्लोर ऑफ द हाऊस सांगलेले सीएमान की जे चवथीचे माटोळेकार आसा तेंचे कडल्यान टिटो घेवपाचो ना म्हणून सोपो घेवपाचो ना म्हणून पूण म्हाजे सोप्याकाराचें कशें कितें तें कांय सांगूना न्ही आनी आमी विचारले चीफ ऑफिसराक विचारले चेअरपर्सनाक विचारले ते म्हणपाक लागले आमकां अजून सर्क्युलर येवना तेजेर आनी कितें उलोवपाचें म्हणजे खंय तरी आश्वासनां आहा ती हवेनूच आहा काय न्ही जेन्ना काल आमकां खूब जाणांनी हे जे हांगा माटोळी विकतात तांणी आमकां फोन केलो आनी म्हणपाक लागले की आमचे कडल्यान सोपो घेता
तर सोपाक येता म्हणजे आज येवन आमी हांगा तांकां मेळ्ळे बी प्रत्यक्ष जाल्यार सगळ्या ह्या माटोळेकारा कडल्यान सोपो घेवप चालू आसा. तर मुखेलमंत्र्यान जें एसेंब्लीन सांगिल्लें, जें आश्वासन दिल्लें की हांचे कडल्यान सोपो घेवचो ना म्हणून, तें खंय पावलें. हातूंतल्यान दिसून येता की हे जे BJPचें सरकार आसा हांकां गोंयच्या लोकांचें पडूंक ना. कित्याक माटोळी विकपी जे लोक आसा पळय हे 100% गोंयकार. आनी हे फक्त आज फोंडेचे न्ही, जाल्यार फोंडेचो आसपास जो परिसर आसा, दाबाळ जे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता, पिर्योळच्यान येता, मडकयच्यान येता, आमच्या खांडेपारच्या केळबाईच्यान येता, वाळपयच्यान येता, हे सगळे लोक येवन फोंडेच्या हांगा बाजारान माटोळी विकता आनी हे गोंयकार. काल हे सरकार अशें दिसून येता हांकां गोंयकारांचे जे ल्हान सहान जो हांगा आपले बागायतींतलो जो फळां हाडून जी हांगा विक्री करता तांचे कश्टकरी समाजाचें हे सरकाराक पडूंक ना. हे सरकार फक्त श्रीमंताचें जावन आसा. श्रीमंताच्यो ज्यो कितें गोश्टी जाता ती तांची डिलिंगां जाता. हे सरकार आमी सदांच म्हणटा हे इव्हेंट करपी सरकार. हे सरकार फक्त एक दाखोवपी की गोंयान सगळें सारकें चल्लां. हे मिडियाच्या मुखार दाखोवपा चित्र उबें करपा पुरतें सरकार. पूण आज जर आमी हांगा जर आज रस्त्यार आयले, ह्या बाजारान आयले जाल्यार हेंच्यांनी आज ह्या त्रासांचे हांकां पळयतलो कोण. तर मुखेलमंत्र्या कडेन आमी विचारता, आमी ताका विचारता की तुजें आश्वासन एसेंब्लीन दिल्लें तें खंय पावलें, तेजी अंमलबजावणी कित्याक जाली ना, एडमिनिस्ट्रेशन न्हिदलां काय कितें. आतां हांगा सोपो घेवपी आशिल्लो तो म्हणटा की आपल्याक कांय डायरेक्शन आयिल्ली ना. आमकांय कळ्ळां म्युन्सिपाल्टींतल्यान की तांकां अजून कांय सर्कुलर आयिल्ले ना, सो तो घेता, ताजी तातूंत चूक ना, ताका कांय डायरेक्शन ना. जर म्युन्सिपाल्टीचे एडमिनिस्ट्रेशनान चेअरपर्सनान नाल्यार सीओन ताका जर दिल्लें हांगा की बाबा हे पारंपारीक जे माटोळीकार आसा तांचे कडल्यान घेवचें न्ही जाल्यार तो घेवचो नासलो. पूण हातूंत खंय तरी एडमिनिस्ट्रेटीव फेलर आसा. लोकांचे हांगा कसलेच जी लोकांची जी कितें अडचण आसा ती हे सरकार समजना. नमस्कार येवकार. आमी सध्या आसा अप्पर बाजार फोंडे हांगासर. आनी फोंड्या जर आमी पळयलें आसा जाल्यार हो पुराय बाजार जो आसा हो माटोळेच्या सामानान भरलेलो आसा. आनी आयज आमी हांगासर इतलेच खातीर येयल्ले तें म्हटल्यारूच की हे जे आमचे गोंयकार जे लोक आसा जे कश्ट करून जे रानांनी वचून जी फळां हाडटात, फुलां हाडटात, ती हाडून हांगासर हाडून ते विकतात. पूण खंय तरी सीएमान फ्लोर ऑफ द हावस सांगलेलें की हे जे आमचे गोंयकार जे आसा हे जे बाजारांत जे लोक सामान घेवन बसता हेंचो खंय तरी सोपो जो आसा हो आपूण घेवचे ना ह्या वर्साक साकून. पुणून म्हाका दिसता जेन्ना हो स्टेटमेंट जेन्ना येता तेन्ना म्हाका दिसता सायडीन ऑफिसरूय बी आसता की ऑफिसरांनी कांय हेजेर अंमलबजावणी केली ना काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. कारण जेन्ना हांगासर सोपो घेवपी जो आसा हो जेन्ना ती पावणी हाडटा तेन्ना ताका तो सोपो घेवचोच पडटा. कारण नाल्यार तेजे कितले तरी पयशे बुडीत खात्यान वयतात. पूण हेजेर खंय तरी म्युन्सिपाल्टीक हेज्या विशयी कांयच म्हायती ना. आनी जेन्ना म्युन्सिपाल्टीकूय विचारलें तेन्ना म्युन्सिपाल्टीन आमकां तशा पद्दतीचें हांगासर कांय येयल्लें ना. टिटेकाराकूय आमी विचारलें की तुमकां बी अशें कितें येयल्लें जाल्यार अशें सर्क्युलर म्हाका दिसता खंयच येयल्लें ना अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक. तुमचो सोपो घेतला घेतला आमचो कितलो एका नंबराक 280 रुपया. 280 दिसाचो काय हो 4 दिसांक कोण बसतात. आयज आनी फाल्यां 2 दीस बसतात. अच्छा पण 4 दीस म्हणजे आमी 4 दिसांचो पाली 4 दिसांचो वेपार खंय आसता. कितें जो माटोळेचो बाजार 4 दीस नासता न्हू. लोक कितें भायले भायर विकता हांगा भितर मागीर कोण येवंक पळयना. चवशी वाटेन भायर विकले जाल्यार भितर कोण येता. हे बाजाराक तशेंच जाता आनी सच्च्या बाजाराकूय तशेंच जाता. लोक भायले भायर घेवन वयता भायर विकता पण बाजारात भितर कोण नासता. आम्ही कितें म्हणटा सोपो घेतला म्हणटा पूण सोप्याची पावणी तो पात्रांव एकदाच दिवन हाडटा न्हू. तेची कितें चूक ना तेतून. ती कितें तेका जर मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें सरकारान कितें तर ही एका चवथीची तुका तेका सोडचें पडटलें म्हणून तितकें एका कमी करूंक जाय आसली न्हू तेणी पावणी हाडपाची. तेका सूट इतकी दिली जाल्यार तो आमची सोपो घेवचो नासलो. तेची म्हणून चूक ना. तो पयशे भरून पावणी हाडटा न्हू. आमचे कितें 280 दिले म्हणून ते कितें व्हडलें न्हू. पूण तेणी गव्हर्मेंटान तेका तितले मातशें लॅस करूंक जाय आसलें. ही तूं सोप्याची पावणी कमी कर मातशी आनी हे तुका इतले पयशे आमी कट करता अशें तेका तितके आमकां कमी बसतले आसले ना. आमकां फायदो जातलो न्हू. तेणी कितें पयशे भरले आनी आमी कितें आमी पावण पयशे दिना म्हटले तेका सोपेकाराक तितकी लुकसाणी जाता न्हू. तेचे चुका ना सोपेकाराचे.
आता फुडल्या वर्सात जर आमकां जर गव्हर्नमेंट जर आमकां सोप्याची पावणी तुम्ही दिवं नाका म्हणटा हेचे चवथीचे जाल्यार तेणी पावणी हाडटनाच ताका सांगूंक जाय तुका चवथीचे पयशे दिवंक मेळचे ना म्हणून अशें सोप्या बद्दल जे उलोवपाक गेले जाल्यार ऑलरेडी तेंच्यांनी टेंडर भरलेलो आसा. तर आमच्या म्हापशाचे सोडले जाल्यार भायलो लोक म्हापशान येयलेलो आसा. त्या भायल्या लोकां खातीर जर ताणें सगळ्याच लोकांचे सोडले जाल्यार तो लुकसाणान पडटलो सोपेकार ऑलरेडी टेंडर भरल्यामुळे. दुसरी गोष्ट म्हणजे सोपो आमचो डेलीचो 50 तितून तो समजा यांनी 20 रुपया जर वाडयला हे 40 म्हणजे 70 कित्याक हे कचरो जो आसा पळय ह्यो आतां उरता तो डेली विजीस जे लोक आसा पळय कचरेकार भरतात ते तांकां डेली विजीसाचे पेमेंट दिवचो पडटा. हो कचरो भरप बिरप सगळे म्युनिसिपालिटीच काम करतली पयशांनी. ताका लागून हो आमी सोपो दिलो म्हणून आमचे व्हडलेशे काय दिसना ते दिवकूच जाय कित्याक आमी हेजेर कितें तरी कमयता म्हणून आमी आमची म्युनिसिपालिटीचे समजोन आमी तांकां म्हणून कितें तरी आमी हेल्प करपाक जाय. ते सारकेच तांकां सोडून उपयोग ना. गार्बेजाची खूप असता न्हू हाची भरपूर गार्बेज असता उरलेली सुरलेली कशी. दुसरी गोष्ट म्हणजे कितें चवथ बेगीन येयल्या कारणान रानान बी थोडे जे सामान जे आमी जंगलाचे बी आसता पळय ते अजून पिकोंक ना. त्या कारणान कितें थोडे मातशे रेटी वयर सकयल जाल्ल्यो आसा. पूण गरीबातलो गरीब जो आसा पळय तो गणपती कडेन कशे ना कशे पयशे खर्च करून व्हरतातूच. म्हारग म्हणून बी असो पळयना. ना एफर्ट ना म्हणजे तो कितें 100चे हेडून खंय सवा मेळटा तो सोदूंक भोंवतलो आनी सवाय तरी घेवन तरी वयतलो. थोड्याचे कितें फ्रेश माल आहा बरो माल आहा तो मातसो रेटी म्हणजे चड लायतात. थोडे कोण आहा ते आपण घरचे कितें हाडला ते मागीर सवाय दिवन वयता. आमी समज 100 घेतलेले 120 तरी आमकां दिवपाक की सबंद आमी बसता न्हू हांगासर. म्हापशा हो माटोळे खातीर तो चवथीचा बाजारा खातीर फेमस मार्केट आणि म्हापशेचेच न्हू तर गोंयभरचे लोक येवन हांगासर खरेदी करतात. बरो रिस्पॉन्स गेल्या वर्सा मेळ्ळो त्याच्या पेक्षा बरो रिस्पॉन्स मेळपा खातीर आमी तुमी भायर पळयता एंट्री पॉयंटांक बॅरिकेटींग जे आसा ज्या खातीर गाडयो भितून येवपाक जायना. फक्त लोक गाडयो पार्किंग भायर करून चलत भितून येवपाक जाय जेणे करून तांकां सारकें सिस्टमॅटीक भोंवपाक मेळटा. तुमी ऑलरेडी पळयता आसतले सिस्टमॅटीक भोंवपाक मेळटा. मदीं आमी स्पेसूय दवरलेली आसा कोणाक ह्या सायडीन त्या सायडीन वचपाक जाय जाल्यार ती वेवस्था आमी केल्लेली आसा. मागीर बरो सिस्टम आमकां पळोवपाक मेळटा. सगळे माटोळी वेंडर्स जे आसा जेंच्यांनी टोकन घेतलेले आहा रायणीत रावन आनी आयज सारकी सिस्टमॅटिकली आपल्या नंबरार बसोन म्हणजे खंय भायर भितर न करता सारकी सिस्टम म्हणजे एका लायनीन जर पळयलें जाल्यार तुमी सारकें पळोवपाक मेळटा. ह्या खातीर म्हाका सपोर्ट करपी चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन आमची फूल टीम आमचो म्हापशेचो आमदार तसोच आमचो चीफ ऑफिसर आनी म्हाजी एज अ चेअरमॅन म्हणून म्हाज्या वांगडा आसलेली मार्केट कमिटीचे म्हाजे मेंबर्स आणि मार्केट कमिटी सगळे MI सुपरवायझर सगळे वर्कर्स जेंच्यांनी मेळोन म्हाका दिसता एक देड वीक आमी रातभर म्हणजे मार्किंग करप मागीर सगळे चेक करप आणि पावसान त्या भायर आमचेर खंय तरी एक प्रेशर हाडलो म्हणजे मार्किंग केलेले वयताले त्या खातीर परत एकदा मेळोन सगळ्यांनी आमी हे सगळे सारखे सिस्टमॅटीक केल्लेले आसा. त्या खातीर हांव पुराय टिमीक हांवचे अभिनंदन करता. बरे अजून पर्यंत मेसेजी येवपाक सुरवात जाल्या म्हणजे बरो मार्केट हे पळोवपाक मेळटा म्हणून. तसोच MMA मार्केट असोसिएशन मार्केट सगळे शॉपकिपर्स जे आसा तेंचोय सपोर्ट आसा कारण गाडयो भायर लावच्यो पडटा सकाळी तांकां स्टॉक हाडचो पडटा आणि मागीर रातचो सकाळी आनी रातचो दोनदांच तांकां स्टॉक हाडपाक मेळटा मदीं हाडपाक मेळना. त्या खातीर तेंचो एक सपोर्ट खंय तरी बरो मेळटा हे 2-3 दिसां खातीर तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमी पळयता आमचे ट्रॅफिक पुलीस सेल तेंचे आमकां सपोर्ट मेळटा आनी पुलीस स्टेशन सिव्हिलानूय आसा पुलीस आनी युनिफॉर्मानूय भोंवतात. सो बरो रिस्पॉन्स आमकां मेळटा मार्केटाक आनी असो म्हाका दिसता वाडत वयचो आनी आमचे माटोळीचे वेंडर्स जे आसा ते पाट घेवन बसल्या फोग घेवन बसल्या चतुर्थीचे सगळे डेकोरेशन घेवन बसल्या तांकां भरभराट गिरायक जावची आनी सगळ्यांक एकदां चतुर्थी शुभेच्छा दिता.